आमची गेल्या ऑल टायम फेवरेट जावन आशिल्लें बटाट पियावाचें सॉंग हांगा हुना हुना रेडी जाला. शित्ता ಒಟ್ಟು ಜತ್ತ शेवये ಒಟ್ಟು ಜತ್ತ पनपोळा ಒಟ್ಟು जत्ता पूरा काय बेस्ट कॉम्बिनेशन. आतां हें मिगेल एक स्टायल हांव कशें करचें म्हूण एक घालता हांगा रेसिपी. फस्ट एक 7-8 बटाटो हें हांव आतां एक 8 जनां करता आसा. एक 7-8 बटाटो शिजत दवरता कुकरान भितर आनी हें वाट्टून सॉंग मिरसांगे पिट्टी घालनाय वाट्टून सॉंग बेस्ट जत केदनाय. फस्ट हांव 1 चमचो नारळेलें तेल घालता आनी ताका एक 1.5 चमचो कोथंबरी आनी कलर येवच्याक एक 5-6 बेडगी मिरसांग तिखसाण एक 6-7 रामनाड मिरसांग. आमकां जावका जाल्यार हाजे पयस तीख जावका जाल्यार आनी एक 2 मिरसांग चोडो येता ना तिखसाण इतलें नाका जाल्यार 2 मिरसांग उणी कर येता. तें आमगेल खुशी. हें आतां व्हड उज्जार न्हय लो मिडियमार दवरून लायक करून भाजून घेवचें. केन्नाय वाट्टून सॉंग भारी रुची ताका एक पुरंबोळू विंगडू तशी येता पळय. आतां हें भाजून जायत येयलें. आतां हांव हांगा पियाव शिंदिता. पियाव कशें म्हळ्यार फस्ट 2 मिडियम सायज पियाव सपूर कोच्चोल करून शिंदून दवरता हांगा. तें आमकां पडनाक सपूर शिंदून दवरता. मागीर व्हड कोच्चोल्यो शिंदूच्यो आसा ते आमी तोंडां आमकां पळय खावच्या मेळचे तशी सोंग्यां भितर आसता पळय तसो व्हड कोच्चोल्यो शिंदून दवरता. आतां कितें जालें सपूर 2 पियाव सपूर शिंदून हांगा रेडी जाल्या. हे आतां म्हाका फण्ण भाजूचें आसा. आतां हांव आनी एक पियाव कोच्चोल्यो हांगा रेडी करून दवरता. हें पुरो आमी रेडी करून दवरल्यार आमकां मागीर सॉंग करच्याक इजी जाता. हें आतां व्हड कोच्चोल्यो हांगा शिंदून घेता. हांव हांगा एक 4-5 पियाव सॉल काडून रेडी केला. तो इतलो व्हड कोच्चोल आमकां जावका जाल्यार अशी चवकी शिंदू काय म्हूण ना जाय जाल्यार हाफ स्लायस करून शिंदू येता. हें आतां हांगा बटाट शिंदून हें शिजून जाला ताजे आतां हांव साल काडटा. थोडे जन कशें म्हळ्यार हें कट्ट करून शिंदूनय करताची. हांव हांगा कसो केला म्हळ्यार आमगे थंय अशी पिट्टी करून करचें. आतां अशी पीस येता तशी पिट्टी करचें मिगेल मायना अशी करचें आशिल्लें. आतां तें भाजून दवरलेलें आसा पळय हेची मिरसांग आनी कोथंबरी ती आतां हांव मिक्सरान घालून फस्ट तें नायस पावडर करून घेता. आतां घालता कोथंबरी घाली मिरसांगय घाली आनी हाका चिंचांब हांव समज एक व्हड आवळा तितलें चिंचांब घाला म्हळ्यार मिरसांग चड आसना. हाका थोडे जन टॉमेटो घालताची. एक 2-3 टॉमेटो घाल्यार लायक जाता. हांव हांगा घाल न्ही तुमकां इश्ट आसवय म्हूण जाल्यार टॉमेटोय घाल येता. पियाव भाजून जाले कुडले पियाव आवटू टॉमेटोय घाल भाजूचें. आतां न्ही चडते तेल दवरका सोय हाका सोंग्याक केन्नाय तें म्हळ्यार आमी हाका सोय घाल न्ही थोडे 4 चमचे तेल घाल्यार तें सॉंग बारी रूच जाता. सोंग्याक तेल चिकी चड. आतां हांव हांगा 4 चमचे तेल उन केला. आतां तेल उन जाले कुडलें हांव तें सपूर शिंदून दवरलेलें पळय 2 पियाव ते फस्ट पियाव घालून घेता. हो पियाव हांगा गोल्डन ब्रावन कलर येवताय भाजूका म्हळ्यार आमी आमटा फण्ण न्ही घालतना भाजिता पळय हेजी तितलें भाजूका हांगा. जाय जाल्यार चूर मिठा पिठी घाल्यार ओगी भाजून येता. आतां गोल्डन कलर येवच्या जालें पळय हें अशी फण्ण भाजून सॉंग केल्यार ताजें एक पुरंबोळू विंगड आतां रेडी जाल्लें हांगा. आतां हांव कसो करता म्हळ्यार हांतुले आमी 2 पियाव घाला ना म्हाका हांगाच ट्विस्ट. आतां हांव कसो करता म्हळ्यार हांतून अर्द पियाव काण दवरता. पळय अर्द पियाव हांवें काण घेतले एक प्लेटार घालून दवरता हांगा. आनी आतां व्हरलेले अर्द पियाव आसा पळय ते फण्ण भाजिले ते फण्णांत आमी तावळ कोरून दवरलेलो व्हड पियाव कोच्चोलो घालून भाजिता. तेन्ना हें एक सोंग्याचें एक फ्लेवर भारी लायक जाता. आतां हांव तें काण दवरलेलो पियाव कसो करचें म्हूण सांगता. 1 मिनीट हें आतां चिके भाजून घेवया. हो पियाव आतां उज्जी चिके सान करता. आतां म्हाका वांटूचें आसा ह्यो बावू हांगा पियाव हो तांबडो करूं ना ताजे बरी ह्यो आतां चिके बावल्या म्हळ्यार जस्ट कलर चेंज जावचे तितले जाल्ले हांगा पियाव बावू भितर ह्यो वांटून येवया. पण आमी आतां भाजून अर्द काण दवरलेलो कोच्चोल पळय हेची तो कोच्चोलो हांव हांगा पिट्टी करून दवरला न्हू आमी तांतूं घालून एक नयं पेस्ट करता एक मासोल करता. ताका इतलें उद्दा घालचें न्ही नयं वांटूका मात्र हें आतां हें काण आतां आमगेलो पियाव हदू जाला लायट कलर चेंज जाला. ताका आतां हांव हें वांटून दवरलेलो हो मासोल घालता.
आनी आमकां जावं जाल्यार तितलें उदक धुवन घालचें. इता म्हळ्यार म्हाका उदक सम घालका. इता म्हळ्यार आमी बटाट हांगा कट्ट केलेलो न्हय, बटाट अशें पिट्टी करून दवरलेलो. ते बटाट घालून जेतना मागीर ते दाटसाण येता. ते देखून समची चड उदक घाल्ली वय म्हूण जाल्यार मागीर हदज येता तें. सॉंग केन्नाय केल्ले कूडले खाल्लेल्या पशी थोडे वेळान काल्यार ताका भारी टेस्ट म्हळ्यार दनपार जेवो सांजे जेवो खातना ताची एक रुची विंगडे. रात्री जेवणाक ते सॉंग मीठ मिरसांग आमी घालेले चिंच्यान पुराय हद जावन आसता तें मिक्स जावन तेन्ना एक टेस्ट विंगड. पूण आतां मीठ घाल्ल्याक जावं जाल्यार तितलें मीठ आमी पिट्टी करतना जेवो खंयच्याकय घाल न्ही वाट्टितना आत्तां ताका कितलें जावं तितलें मीठ घालचें. आनी बापा म्हाका तेची की दाट दिसता हांव थोडे उदक घालचें की पळयता. आतां तोपास जाय जाल्यार थोडे उदक घालून हद करची. आनी आतां फस्ट व्हड उज्जारी एक पंद खतखतायची. सम खतखत येवताय व्हड उज्जार दवरचें. मागीर सिम करून सिम मारी एक 10-15 निमिश शिजूकाय. तो पियाव आमी आतां बावयलेलो मात्र शिज्जे न्ही तो 10-15 निमिश हें अंत भितर ते शिजली वय म्हूण जाल्यार ते सॉंग्या टेस्ट विंगड म्हणजे सॉंग लायक खतखत येयलो. आतां सान उज्जारो पास हांव दांकून दवरून आतां एक 5 मिनीट शिजली आनी एक 10 मिनीट दवरता हांव सिम करून. तेन्ना आमगेले घम परंबळी जावन आशिल्ले बटाट पियावा सॉंग हांगा रेडी जाता. तुमकां पुरो जेन्ना गोत्तशा पुरो हें सॉंग्या रेसिपी जाल्यार गोतना तेल्या खातीर म्हूण सांगून हांव घाल्ला हांगा आमगेले घरकड करचें ना म्हणून. आतां लाय खतखत येवन पियावू पुरो शिजलो. आमी ते सुरवे घालेले तेल सोडतस पळय अशी तेल वयल्यान सोडले कूडले ते सॉंग्याचे एक टेस्ट भारी लायक जाता. तशी सॉंग पुरा जेवट बेस्ट कॉम्बिनेशन. शेवय केल्यार सॉंग पनपोळ केल्यार सॉंग. शेवयांक हांवें रुलामा शेवय करून दवरला. रुलामा शेवय ಒಟ್ಟು लायक जाते. ಈ रुलामा शेवय कशी करची म्हूण सांगून ऑलरेडी आमी विडियो घाल जाला ताजी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सात दिता. तुम पूरा जन ಈ शेवय सॉंगय करून पळयाची आनी कशी जाला म्हूण तुमगेले व्यूज कमेंट सेक्शनाक घालूंक विसर नोकाची. तशीच तुमगेले फ्रेंड्सांक रिलेटिव्जाक म्हगेल्या शेड्रसा कुकिंग चॅनला बग्गी सांगायची. आनी तूं सिंपल रेसिपीज हांव घालता. तुम्ही पूरा जनांनी सपोर्ट केला मात्र आमकां मुखार वचचा जाता. तुम्ही करता आसाची आनी काही पूरा जनांनी सपोर्ट करता. थँक्यू फॉर वॉचिंग.